आसा आनी हांगा मुख्य कारण म्हणजे आमी येवपाचें दूधसागर जी रिवर आसा तेजे उदकाचो लेवल जो आसा तो डावन आसा. आयज सांतोणा ही जी मायन आसा थंय WRD डिपार्टमेंटान पंप बसयल्ले आसा आनी उदक जें आसा तें शिफ्टिंग करून दूधसागर रिवरान सोडटा आनी हांगासरल्यान जें उदक आसा तें ओपा वयता आनी ओपा ट्रिटमेंट जावन आमच्या तिसवाडी तालुक्यान आनी फोंड्या तालुक्यान हेजे उदकाचो सप्लाय जाता. कारण म्हणजे WRD डिपार्टमेंट एक बरो इनिशिएटीव घेता. उदक शिफ्ट करपाची अत्यंत गरज आसा कित्याक आमी पळयता की दूधसागर उदकाचो लेवल जो आसा तो कंप्लीट लो जाता. म्हणटकीर गेल्ले 3 म्हयन्याच्यान हें उदक आसा तें शिफ्टिंग चालू आसा. ओपा हांगसरल्या PWDच्या वॉटर ट्रिटमेंट प्लांटाक जे उदक सप्लाय करपी दूधसागर न्हंय जे एकूण 13 बंधारे बांदलेले आनी ते 13 बंधारे आतां सोडलेले आसा. उदक जे सांठोवन दवरलेलें आसा तें सोडलेलें आसा आनी ताका लागून उदकाची पातळी कमी जावपाक जायना. हेका लागून WRDन जे कोडलीचे PTI आनी सातोण किल्लपाल हांगसरल्या झारापकर मायनीचें उदक आसा तें लिफ्ट करपाक सुरवात केल्ली आसा. ताका लागून PWDचे जे प्लांट आसा ओपाचो प्लांट आसा ते उदक थंय सारकें लेवल मेळटा. PWD डिपार्टमेंट हें उदक फोंडा आनी तिसवाडी तालुक्याक सप्लाय करता. सो फुडले कांय दिसा उदकाचो प्रॉब्लेम ह्या दोनूय तालुक्याक जावचो ना. त्याच बरोबर जे मायनींग कोडले भागांत मोठ्या प्रमाणांत जाताले ती पिटां भरून आसा. पावसाचें उदक ह्या पिटांनी आशिल्ल्या कारणान त्याचो फायदो आतां तिसवाडी आनी फोंडा तालुक्याच्या लोकांक जाता. एक वटेन गोंयच्यो मायनी बंद आसा पूण ह्या मायनिंगाक लागून ही पिटां जी आसा ती आतां फोंडेच्या आनी तिसवाडी तालुक्याची लोकां खातीर वरदान ठरता. द वॉयस खातीर कोडलेच्यान स्वप्नेश च्यारी. The voice for Goy.